चॅनल जसमेक्स राधे राधे. आजचो व्हिडिओ थोडो लेट पोस्ट जावपाक शकता कित्याक म्हणजे कार्य आसा लगीन हें तें आसा सो व्हिडिओ लेट पोस्ट जावंक शकता पूण व्हिडिओ आसतलो तुमच्या खातीर. हें म्हाजी कशें कर्तव्य आसा. लॉर्ड श्री रामाचें गायडन्स, लॉर्ड श्री हनुमानाचें गायडन्स आनी तेजो जो सुप्रीम गॉड श्री राम आनी तेजो अवतरीत जो रूप आहा पळय महाभारतान आमकां जें दाखयलां पळय तो श्री कृष्ण. तेजे गायडलायन्साच्या थ्रू हांव तरी लोकांच्या हिता खातीर जगतां. म्हाजी पर्सनल लायफ सुद्दां म्हाजी कशें बॅलन्स करता पूण जी नॉलेज हांवें इतल्या वर्सां अंडरस्टँड केल्या पळय ती हांव शेअर करतां. सो कोणाक ऑफेन्सीव दिसता, कोणाक कितें त्रासशें दिसता जाल्यार आय एम सॉरी. पूण तुमी जर म्हाजे गायडलायन्स फॉलो करीत जाल्यार हांव ही श्युअरिटी दिता की तुमचें फ्युचर तुमचें कितें आसा पळय फुडली लायफ आनी फुडली पिळगी बीन सुखी रावतली. कित्याक हांव एवरी टायम म्हणटा पळय मूळ गोंयकार कोण जेंच्यांनी झाडां जागे हे ते राखले, ग्रिनरी राखली ते मूळ गोंयकार आहा. ते सोडून जेंच्यांनी झाडां कट केली हे ते पळय हांवें म्हाज्या पर्सनल फॅमिली कडेन सुद्दां झगड्यो केल्ल्यो आसा. जेन्ना झाडां कट करता तेन्ना हांवें म्हाज्या लायफान अरावंड लायक 30 तर झाडां लायल्या. सो आमचे कुळागर आसा सो माडयो हे ते पर्सनली लायता हांव. आनी अशेंय बीन आसा आय एम लायक PhD होल्डर एंड लायक आय हॅव डन BTech एंड ऑल दॅट थिंग्स. ते सायडीन दवरा कित्याक म्हाजे गूण गावपाक म्हाका आवडना. नॉलेज आसा ती आसा. हें अंडरस्टँड करून हांवें वेदास, ग्रंथाज, थोडे लिटरेचराक दुसऱ्या धर्माचे सुद्दां ते वाचलेलें आसा. आतां हांव पळय म्हाज्या धर्माक चड फोकस करता कित्याक हांव एक हिंदू आनी एक कट्टर हिंदू. वासना, लोभ आनी क्रोध हे 3 गूण कंट्रोलान हाडीत न्ही सगळें तुजें लायफ सुखी जाता. हां, क्रोध म्हाज्यानूय येता पूण हांव तो क्रोध फक्त लोकांच्या हिता खातीर यूज करता हेंवूय बीन आसा. हांव लोकां कडेन विनाकारण झगडना. इन पास्टान भरपूरशे मनीस म्हाज्या वांगडा भरपूरशे आर्ग्युमेंट केल्लेले आसा पूण हांव जे आर्ग्युमेंट स्टार्ट करता पळय ते लोकांच्या हिता खातीरूच आसता, भुरग्यांच्या बऱ्या खातीरूच आसता. कित्याक हांवें म्हाजी लायफ गेले 32 वर्सां अंडरस्टँड केलां. जें कितें आमकां जे गरमेदिसान त्रास जाता पळय ते ओन्ली बिकॉज ऑफ दीस गव्हर्मेंट. आनी हांव भरपूरशे कितें गोश्टी उलयता म्हाज्या विडियोन. रिजन हें आसता कित्याक हो गव्हर्मेंट जो रेफर केलेलो ब्रिटीश ईस्ट इंडिया कंपनी जेंच्यांनी आमचे आवय बापूय चेडवांचे ब्रेस्ट ओडून काडले, छातयो ओडून काडल्यो, हात ओडून काडले, अक्षरशा रेप हे ते सगळें केलें आमचेंचेर धर्मांतर करपा खातीर. आनी खंय तरी ते धर्मांची फूट घातली. इंडियेन ही फूट नाशिल्ली. ते कोणाक टार्गेट करताले, खंय इमोशन्स आसा, खंय रिच्युअल आहा तांकां टार्गेट करताले, देवळां मोडली गेली. आनी हें हिस्ट्री डेटेड हिस्ट्री ती मागीर लायक गांधीजीन बरोवन या काँग्रेसान बरोवन ह्या हिस्ट्रीनूच आसा. एक मुस्लीम रायटर सुद्दां तेंच बरयता जें कशें आहा तें आमची कशी आहा हिंदुत्व नॅगेटीव हितून कावंट करपाची. आनी हांव खंयच्याच धर्माच्या सपोर्टान उलयना. हां, हांव म्हाज्या धर्माक सपोर्ट करता हेंवूय बीन सांगता तुमकां. हांव हिंदू आसा. हिंदूचें पॉप्युलेशन इंडियेंत पुरे गोंयान भरपूर आसा. हेंवूय तुमकां अंडरस्टँड करपाक पडटलें. पूण हांव हेंवूय म्हणटा जे मायनॉरिटीज आहा हे ते आसा तेंची लायफ तेंकां जगपा दिया. फक्त म्हाका ते एक एक्टिविटी करता पळय पाकिस्तानाचे फ्लॅग घेवन भोंवता या प्रचार करता कशा जे सॉफ्ट टार्गेटेड आसता पळय तांकां ऑनलायन विडियोज चॅट्स हे ते करून तांकां मॅनिप्युलेट करता. पाव वाटून तांकां घुवणयता. आतां तुमकां खंयचे धर्माचें उलयता तें खबर आहा तुमकां. मागीर भरपूरशे सांगता लॉर्ड श्री बौद्धाक रेफर करता आनी सांगता की आमी बरे, आमी सारके, आमी सात्वीक भोजन खाताले हे ते. जाल्यार तुमीय बीन कांदे खाता आनी कांदे तामसीक म्हटले वयता. आनी कांद्यान कशें आहा तुजें जे हार्मोन्स आसा पळय जे एग्रेसिवनेस हें करता, प्रोवोक करता, हें पुश करता पळय ते कांद्याच्या थ्रू जल्मता. सो आमच्या धर्माच्या बुकान हें बरयल्लें आसा तामसीक, सात्वीक आनी राजसीक. राजसीक आसता तें रुचीचें जेवण आसता. तामसीक आसता तें नॉन वॅज हे ते कांदे हे ते सगळें येता. आनी सात्वीक भोजन म्हणजे जाल्यार तुका ना एसिडिटी जाता ना कितें जाता. सात्विकान दूद हे ते सगळें येता. मागीर भरपूरशे वॅज आयटम येता जितून तुजी एसिडिटी बॅलन्स उरता. जे फूड आमच्या पोटान वयता पळय ते ब्रेक करपाक जे एसिड रिलीज जाता
ते एस कमी प्रमाणात जाता. आतां ते ओवरफ्लो जायना. आमचे पॅनक्रियाज हे ते सगळें रिलेटेड आसता. आतां हांव तुमकां ही सगळी नॉलेज दिता पळय, हांवें इन डिटेल स्टडी केल्लेली ह्या बायलांची. 8th स्टँडर्डाकूच शिकयल्ली, पूण 8th स्टँडर्डाक हांवें सिरियसली घेतलेलो. म्हूण हांव तो कसो टॉप 3 आशिल्लो स्कुलान सुद्दां. क्लासीची स्ट्रेंथ कमी आशिल्ली, पूण कशें आसलें, मार्क्स स्कोर करपाचें म्हाका इम्पॉर्टंट नाशिल्लें. म्हाका इम्पॉर्टंट कितें आशिल्लें, ती नॉलेज घेवपाची. हांव फुल्ल जी ह्युमन कितें म्हणटा एनाटॉमी या वॉटेवर थिंग्स म्हणटा पळय, ती फुल्ल एक्सप्लेन करपाक शकता. आय एम नॉट प्रोफेशनल डॉक्टर, पूण हांवें जेन्ना वेट लिफ्टींग स्टार्ट केली, हांवें जेन्ना 450 किलो उखलिल्ले लास्ट इयर, तेन्ना म्हाका कळ्ळें आमचे बोन डेन्सिटी जर चड आसत, हाय आसत, जॉयंटांनी जर प्रोटीन मसल्स हे आसत न्ही, तूं कितेंय करूंक शकता. पूण तो स्ट्रेंथ बरे कामार यूज करप, ती नॉलेज बरे कामार यूज करप, हेंवूय बी म्हाका अंडरस्टँडींग जालें जेन्ना हांव श्री लॉर्ड हनुमानाक फॉलो करपाक लागलो. कित्याक ज्ञानाचो देवता आहा तो, ताका वरदान आसा, भरपूरश्यो स्टोरी हे ते सगळें आसा. हांव व्हिडियो चड वाडयना, हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां, आतां ते जनरल असेंब्ली इलेक्शनाक तुमचें डिसिजन सारकें घेयात. प्लीज वोट अशे मनशाक मारात जे मनशान खंयच्याच पोजिशन, खंयच्याच पॉलिटिकल इंटरफियरन्साक टच नासलेल्या मनशाक वोट मारात. नवो चेहरो, नवो फेस आनी नवो गोंयची सुरवात. ते खंय तरी गोंय नव्यान स्टार्ट जावं. आसूं तो रॉंग आसूं शकता, पूण ताका चान्स दिया, हेंच म्हाजें मागणें आसा. थँक्यू फॉर वॉचिंग.